written assurance that you stand with the people of Mumbai constituency and the people of Goa on the following issues. One, in objecting the construction of jetties to handle coal. The second, asking you to denationalize our 6 rivers, stop the handling and transportation of coal through railways and roadways, scrap the major ports bill, encourage strengthening of band at Sukophone, Kondale, Rasai, Lotoli only for agricultural purpose by using traditional methods. To scrap the 400 kVA Tanmar transmission lines at Mole, stop land acquisition by SWR in Majorda, Uttorda and other South Goan villages. The missing link and the 4x6 laning of national highways not to be used for transportation of coal. And also to scrap the proposed integrated waste management plant at Verna Plateau. Dear Sir, we the people of the Nuvai constituency come here united asking you to stand in solidarity with us in rejecting these 3 linear projects. Our demands are no to the construction of jetties at Shiroda, Durbat, Bori, Kortali, Rasai. We want our living rivers back, which have been nationalized for the commercial exploitation as mentioned in the Sagarmala master plan, which threaten our traditional occupations such as agriculture, fishing and pisciculture. Third is to stop the usage of roads and railways to transport coal through our densely populated villages, thereby endangering our lives, health, heritage, homes and structures. Fourth, we oppose the major ports bill, which gives autonomy to MPT over all the governing bodies of the state of Goa. Fifth, we do not want our natural Kazan and mangrove lands to be destroyed as it is a vital zone for agriculture and the natural breeding ground for several endangered species. Sixth, to stop the destruction of biodiversity and the mass deforestation of the estimated 70,000 odd trees for the 3 linear projects passing through the Mole National Park and Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary for the 400 kVA Tanmar transmission lines. These are the eco-sensitive areas which form part of the Western Ghats, a UNESCO World Heritage Site and one of the 8 biodiversity hotspots in the world. Seventh, to stop the land acquisitions by the South-Western railways that threaten our ancestral heritage homes and the homes of our wildlife for double tracking. Eighth, the missing link has done irreparable damage to our natural aquifers and caused destruction to our Kazan lands. The felling of over 1,100 fruit-bearing trees has already displaced indigenous wildlife and has caused economic losses. Are changing directions and phasing out coal usage due to its high pollution indicators. Therefore, we urge our CM to plan a sustainable mode of development. We will support wholeheartedly. We, the villagers of the Nuvai constituency and the state of Goa, are not against development. We would be proud to see our nation on the list of developed nations, and hence we urge PM Modi and our CM Sawant to scrap these preposterous projects that will cause irreparable destruction to the ecosystem, wildlife habitat, health and livelihoods. As MLA and representative of the people of your constituency, we appeal to you to raise your voice along with us and the people of Goa and give us a written assurance that you stand with us to safeguard our tiny and beautiful God-given land which we are blessed with for future posterity. गोंया बंद करता पूण फेस वायड हाल्या करूंक जावपाना हें सांगिल्लें ताणें आनी कोल मिनिस्टर येवपा आहा बिफोर 15th डिसेंबर ते दीस म्हणटा ताका आपण डिस्कशन करतालो आनी आपल्या गेले अनाउन्समेंट करतालो आज देखून आमी कितें तेणें सांगत तें आमी कितें सांगताय लोकांक तेणें करपा जाय तेणें सांगलें आपण मिनिस्टर येतरी हिंगा मिटींग जातली ताका उलयतरी आपण अनाउन्समेंट करतालो कोल बोल बंद आहा जाल्यार एक हेजो इशू जालो आतां तुमी जेटी बेटी तो बांद आहा खबर काडची थिंग लोटले बांद काडून तो प्रभाकर म्हूण तुमगे लोटले एकलो प्रेसिडेंट आसलो एसोसिएशन तेणें प्रपोज केल्लो 2014 हांवें ताका कन्फर्म केला आनी तो आतां पास जावन येयलो मागीर म्हाका हांवें विचारलें खबर हे कडेन आतां न्यू कमिटी येयलो तो आमगेलो डिसा पॉल डिसा म्हाका कोण सांगलें पंचायता मातशें इश्यू आहाय ते बांदा लागून ताका लागून हांवें पॉल डिसाक आपयन हाडलो पॉल येयलो हिंगा तेगे कमिटी घेवन येयलो आनी तेणें सांगिल्लें हो बांद कॉन्क्रीट आहा आमी कॉन्क्रीटार नाका आमकां रोबलां बांद जायो आनी मातये जायो तेका सांगलें हांवें पयर येयल्लो हिंगा तेका सांगलें तूं रिटर्न दी आमी पोते लेटर करया
एग्रीकल्चराक आनी तुमकां जाय तशें करून करया आनी आतां हांवें तें काम बंद दवरूंक लायलां सद्याक होल्ड दवरूंक लायलां कॉन्क्रिटान नाका म्हळ्यार हें तुम्हाला जाय जाणां दिसतलें कित्याक म्हणटा हेका लागून आमी अशें केलें म्हणटा हें आमी केलें ना 14 पास जाल्लो 14 प्रपोजल घायलो तेणें आतां पास जालो ओके बांदा क्लियर आहा तुका हांव ती लॅटर करता तेणें म्हाका लॅटर कर म्हणटा काय तेणें म्हाका लॅटर करतरी हांव वापर केली ना सांगील जाल्यार नाका आमकां आनी आमकां हेणें कोण हेणें एमपीटीन आमकां सांगिल्लें आमकां जॅटीज नाकाय म्हणून ते जॅटीज म्हणटा तो जावपा नाय तेणें एश्युरन्स दिला आमकां तोंडान दिला सीएमान सांगिल्लें सगळ्या हांव सांगिल्लें तेणें म्हाका सांगिल्लें जाल्यार एक कितें दुसरें जाल्यार आतां आख्खी कॉन्स्टिट्युएन्सी आहलो तेजे बारा सो सरपंच म्हणटरी आख्खी कॉन्स्टिट्युएन्सी आहली तेणें आमकां एश्युरन्स दिला जॅटी हें करपा नाय म्हणटी आनी आमगे नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सींतले सगळे विलेजींतले विलेजर्स म्हाका मेमोरेंडम घेवन येयल्ले आनी तेणें म्हाका 8 दीस म्हणून तेणें म्हाका एपॉयंटमेंट दिल्लो संडे कित्याक आनी हांवें संडे चड करून दिलें कित्याक आमगे लोक सगळो घरा आसूं जायो फ्री आसतले आनी तांकां सगळ्यांक चान्स पडो मागीर उलोवपाक मागीर आयज तें मेमोरेंडम दिलें तेणें आनी त्या मेमोरेंडमांत तेंगे डिमांड आहाय एक 7-8 डिमांड आहाय डबल ट्रॅकिंग कोल मागीर नॅशनलायजेशन ऑफ रिवर्स जेटीज रोड हायवे नॅशनल हायवे हे सगळे तेणें डिमांड आमकां गायले आनी हांव आयज मेमोरेंडम दिला आनी हांवें पयर एक 4 दीस फुडें सीएमा हांव सरपंचाक एक मेमोरेंडम दिल्लो आनी आतां हांवें तांकां सांगिलां तुमी आमगे एक विलेजींतले दोग जाण कोण येयाय आनी हांव सीएमाक एपॉयंटमेंट घेता आनी तांकां हांव सीएमा बगले वता आनी तांकांय उलोवपाक चान्स दिता ते एग्री जाले आनी एपॉयंटमेंट घे म्हणून सांगिल्लें म्हाका आनी हांव तांकां सांगता मागीर ते येतले तेणें नको आनी एक रिक्वेस्ट केला की ते म्हणजे तुमगे आमकां रिटर्न एश्युरन्स जाय की तूं हें सगळें ओपोज करतलो आनी तूं लोकां बारा आहा म्हूण रिटर्न दिवपाक कांय प्रॉब्लेम ना कित्याक हांवूय गोंयकारूय मुगेलीं बायल भुरगीं आमकांय मुखार रावूंक जाय हो लोक एज्युटेशन कोत्ता तांकां लागून कोना सगळ्यांक लागून कोताय आमगे एकल्यागे रिस्पॉन्सिबिलिटी तेजे बारा रावपाची आनी म्हाका रिटर्न एश्युरन्स दिवपाक कांय ना आतां फकत आमकां सीएमान सांगिल्लें कितें 15th हेजो मिनिस्टर येतलो सेंट्रल मिनिस्टर येतलो ते दीस तेगे मिटींग जातली आनी ते दोन आपण कोल बंद करता म्हणून आनी ते दोन तो आपल्याक गेलो स्टेटमेंट दितलो आयज तुका सीएमान स्टेटमेंट दिलें ना कोण कोण MLA दिताय मिनिस्टर दिताय पूण ते दीस तो स्टेटमेंट दितलो आनी कोल बंद करता म्हणून तेणें म्हाका 100% गॅरंटी दिलो आयज आमी हिंगा आमचो MLA नुवे MLA जे ऑफिसान येयल्ले लोटलेचे आनी हेर नुवेचे गांवचे लोक आमी 2 मेमोरेंडम सबमीट केल्या रिगार्डींग डबल ट्रॅकिंग मागीर रिगार्डींग कोल आनी हायवेज आनी जेटीज हे जे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर कोडच्या लागून येता तो आमकां नाका म्हूण आनी ताका आमी आमच्या MLAक सांगलां बाबाशानाक सांगलां की हें तेणें सीएमा कडेन रिटर्न एश्युरन्स घेवपा जाय वर्बल एश्युरन्स आमकां चलपाचें ना रिटर्न एश्युरन्स घेवपा जाय की हे सगळे प्रोजेक्ट बंद जातले म्हूण पयर तो आनी आमचे नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सीचे सरपंच सीएमा कडेन गेल्ले आनी तेणें एक वर्बल एश्युरन्स दिला आपूण कोर्सो बंद करतलो आपूण रेल्वे ट्रॅक्स डबल ट्रॅकिंग बंद करतलो म्हूण पूण हें आजून पासून जावं ना डबल ट्रॅकिंग चालूच आहा वयल्यान रेल्वे प्रोटेक्शन फोर्स हाडला आर्म्ड रेल्वे पुलीस हाडल्या ते आमी ताका विचारले आयज ते कितें लोकांक गोंयच्या लोकांक मारपा हाडल्या काय म्हूण आनी तशेंच सीएमाक सांगचें म्हूण तेणें कित्याक आयज DGP डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस तेणें आयज एक स्टेटमेंट दिला पेपराचेर येयला की लोक कित्याक हे लोकांक गोंयच्या लोकांक कित्याक प्रोजेक्ट नाका काय म्हूण आनी आमी हे प्रोजेक्ट करपाक गोंयचो पुलीस हेल्प करतलो म्हूण जाल्यार आमी आमच्या MLAक सांगलां बाबा हो डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस कितें पॉलिटिशियन ते पॉलिटिकल स्टेटमेंट करपाक तेज्यान अशें स्टेटमेंट करपा जायना आमच्या MLAन सीएमाक सांगपा जाय की बाबा अशें हेणी पुलिसीन बी अशें स्टेटमेंट करप न्ही म्हूण आनी तो एक्चुअली आमकां इनडायरेक्टली एक थ्रेट दिल्ल्या भशेन करता डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस थ्रेट चलपाचें ना आनी लोक असले थ्रेटाक आयकुपाचें ना आनी आमकां तो एश्युरन्स दिना रिटर्न एश्युरन्स दिना जाल्यार हो मुवमेंट आनी चड जातलो आनी मागीर लॉ एंड ऑर्डर पिड्यार जातलो रामिरो मास्टर